like, subscribe and get notified. A fire broke out in a cashew orchard on a hilltop at Deus Bhatwadi in Mayam Panchayat area on Tuesday 11th March. The incident occurred due to a spark caused by friction between power lines, resulting into 80,000 square meter of cashew orchards being burnt into ashes. The loss is estimated in lakhs. The incident took place around 4:30 p.m. Every year, strong wind causes friction between these lines, which result into massive bushfire. This happens every year in these cashew orchards, but no steps have been taken by the government to prevent such incidents. एक व्हडलो आमचेर इन्सिडेंट घडलेलो आसा. म्हाका सांगपाक उतरां येना की इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट हें आसा न्हू, हांगा वर्साच्या वर्सा शॉर्ट सर्कीट जाता आनी हें आमी एप्लिकेशन खूब केल्ली आसा. इवन आमचो नॉर्थ गोवाचो अध्यक्ष दयानंद कारबोडकर तेणी सुद्दां खूब फावटी एप्लिकेशन दिलें. तो दिवपाक कारण की तो सुद्दां आमकां लागता, आमच्या काजकारांचे आमचो वांगडचोच तो. आनी जेन्ना हे शॉर्ट सर्कीट जाता तेन्ना हांगा जाता आनी तेच दीस सेम टायम पॉलिटेक्निकच्या फाटल्यान जाता आनी वागडा दोनना उजो पेट्टा. हे फाट आमच्यो इतक्यो काजीदळ्यो की तुमकां सांगूंक दाखोवंक शकना. सगळें वयलें पेटलेलें आसा आनी हें आतां उत्पन्न आमी कितलें एप्लिकेशन करूंक आमकां केन्नाच फायदो जावंक ना. ह्या पयलीं फायर ब्रिगेडीन आमकां एप्लिकेशन हें तुमी सबमीट करा, हें आमी खूब फावटी सबमीट केलें पूण कांयच उपयोग ना. आतां हेजेर एकूच उपाय आसा, हें आमच्या आमदारान, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, परत इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट, हे जे कोण ऑफिसर आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी ही सर्वे करपाची आनी कशी लुकसाण जालें ती पळोवपाची आनी तुमी कितें तें ठरोवपाचें. हेजेर आमी केंच करूंक शकना. हेजेर आमी तुमकां अशें पांयां पडोवंक शकना की आमकां लुकसाण दिया, हें करा, की आमचें पोट सद्या ऑलरेडी सोंपलेलें आसा. आयज आमच्या काजू बागेक उजो लागला, तो बीन कारण इलेक्ट्रिसिटी पोल आसून शॉर्ट सर्कीट जालें आनी उजो सकयल पडलो, स्पार्कलिंग जालें आनी ताका लागून उजो लागलो. हे आमकां आतांचें न्हू, ते वर्साच्या वर्सा आमी एप्लिकेशनां करीत आहा. पंचायतीकूय करता, बाकीच्यो ऑफिसां, ऑथॉरिटीज जावं एग्रीकल्चर आनी तांकां सगळ्यांक करता. म्हणल्यार कांयच फायदो जायना आमकां आनी वर्साच्या वर्सा चालू आहा. म्हाका आतां सरकारा कडेन इतकीच रिक्वेस्ट आहा की सरकारान हेजेर लक्ष खरोच तो फार्मरान ते चिंतता, आमचे फार्मर्स म्हणून, नाल्यार हेणें खरें सारकें लक्ष घालपाचें आनी हेजेर तोडगो काडपाचो. तशेंच आमचो पावर मिनिस्टर तेणूय हितून लक्ष घालपाचें.